साहेब सध्या तुम्ही आर्च बिशप पॅलेसी कडेन कितें सांगचे दिसता तुमकां? म्हजें नांव सेल्वीश आल्मेडा, फेस्ताचो प्रेसिडेंट. आमी तालिगांवचे गांवकार 9 जाण वांगड आमचो फेस्त करता. ह्या वर्सा आल्मेर फामिलीक पडला आनी आमी 4 दीस हे फेस्त करता. पयलो दीस 21 तारखेर ऑगस्टाचे प्रेसिडेंट आमचो पणस कातरता. मागीर दुसऱ्या दिसा 22 तारखेर फोव गांवांनी गांवकारांक वांटून खावता. काल 23 तारखेर आमी आमच्या पांचवी घराक गोंयचेन बशी पावयल्या फोवाची. आनी आयज चवथो दीस. हांव म्हज्या बरोबर म्हजो तुतू इजिदियो de आल्मेदा तोय प्रेसिडेंट. आमी दोगूय वांगड पयले सेंट कॅथड्रल ओल्ड गोवा हांगा आर्गाचे मीस पेटोवंक गेल्या. थंय देवाक आमची कोणसां पेटोवन मागणें करून आतां आमी बिशप पॅलसीन येयल्या आनी हांगासान आमी गव्हर्नरा फुड्यान वयतले आमचे पयले कोणस पेटोवपाक. तरी तुमचे पारंपारीक फेस्टिवल खूब वर्सां जाली. तुमचे आदले मेमरीज कितें आयच्या दिसा तुमी शेअर करूं शकता? आदी आयच्या दिसा माटवान धिरयो जाताल्यो, त्यो आतां एनिमल क्रुएल्टी एक्ट येवन सद्याक बंद जाला. हें एक व्हडलें फेस्त. तालिगांवकारांक व्हडली प्रिविलेज ही. आमी पुर्तुगेजांक आदार केल्लो जेन्ना तांकां आदार जाय आसलो आदिलशाही रुलरा कडेन झगडपाक. तांच्यो बोटी मांदोवी न्हंयेन शिरकोन उरलेल्यो तेन्ना मूळ गांवकार तालिगांवचे तांकां फोव आनी उपरे तांदूळ घेवन गेल्ले आनी तेन्ना पुर्तुगेजान आमकां प्रिविलेज दिल्या आनी तालिगांवकार आख्या तिसवाडीन पयले कोणस कातरता. मॅडम तुम्ही हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता तुमच्या पणसाच्या फेस्ता बद्दल? कोणसाचें फेस्त जावन आसा आमकां पारंपारीक फेस्त जे पुर्वजान फावो केल्लें आसा. ह्या कोणसाच्या फेस्ता दिसा आमी आर्गां दिता देवाक, आमच्या शेता बाटाचेर आशिर्वाद घालून नवे कोणस आमी इगोर्जेर पेटयता. ही आमची परंपरा 4 दिसांची तयारी आसता. 21, 22, 23 आनी 24. 21 तारीख सांगल्या ते पद्दतीन पयल्या दिसा आमी कोणस कातरता, प्रेसिडेंट आनी इगोर्जे वासनीच्या मनात दिता. दुसऱ्या दिसा गांवकारांक वांटता आनी तिसऱ्या दिसा कालच्या दिसा वादेकाराक आमी फोवाचें ताट आमी ऑर्डर दिता. तशेंच आयच्या दिसा जे आमी सेंट कॅथड्रलान आदीस पेटोवन आयल्या त्या आर्गाच्या निवासिनीच्या मनात देवाक दिवस आमी आमचे पयले शेताची पिकां इगोर्जेर फावो केल्या. तशेंच आतां बऱ्या मनान आनी दुसरे सवलतीन बिशप पॅलसीन आमी विष्णू सायबाक गव्हर्नर सरा कडेन आतां तुमी वयता थंयसर तुमचें फंक्शन जातकूच नेक्स्ट कितें आसता? गव्हर्नर कडेन जाल्या उपरांत हो सगलो वांगड गांवकाराचो एक रिप्रेझेंटेटीव एक गांवकारा सायडीन आमी गव्हर्नरा उपरांत फेस्ताकारागेर घरा वयतले आनी तांकां एक व्हडले मोठ्या प्रमाणान जेवण आसा तें सेलिब्रेट करता. मॅडम तुमचें नांव सांगचें? मॅम तुमचें नांव? साहेब तुमचें नांव? सेल्वीश de आल्मेदा.